तांणी केला तो कायदो कोर्टान वचचो ना, फक्त वोट बँकाक बरें दिसपाक. बीजेपी कशें जाणा की तांकां गोंयकार मत मेळचें ना. हो एक भ्रश्ट सरकार, भ्रश्ट जे एडमिनिस्ट्रेशन, हें लोकांक वीट आयिल्ली आसा. ते रावले की आतां अशें वोट बँक आमकां वोट मेळटले आनी हांगा जिल्हा परिशदाक निवडून येतले. जिल्हा परिशदेच्या इलेक्शनाची तयारी हें बील म्हणल्यार जिल्हा परिशदेचें. आनी हे स्टीक पळय हें मेळ्ळां ते 2027 जातलें हांव तांगेलें. ते will have to see. Parliament, लोकसभेनूच pass जालें, राज्यसभेत प्रेसिडेन्शियल एसेंट घेवंक जाय, रुल्स घेवंक जाय. सगळो मुद्दो कितें आशिल्लो की 27 तांकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिवची, ताजे खातीर युनॅनिमिटी आशिल्ली. बीजेपी आनी विरोधी पक्षांनी, सगळ्या पक्षांनी युनॅनिमस रेजोल्युशन घेतिल्लें. आतां सरकार डबल इंजीन जाय जाल्यार काम तांचें रिजर्वेशन हाडून दिवपाचें, कित्याक दोनूय इंजिनां तुमच्या हातान आसा, तुमकां हाडायता कोण आनी